हांव आतां येयला हांवें पंचायतीनूय एप्लिकेशन दिलां ऑलरेडी हांवें मागला काल एक इशू जालो म्हाका सोशल मिडियाचेर खबर मेवली कित्याक हांवें एक इशू काडलेलो म्हणून कोणालाय ऑक्युपन्सी आनी कन्स्ट्रक्शन लायसन आहा तें सबमीट कर म्हणून हो इशू म्हाज्या हिसपान जावंकूच ना पंचायतीन इशू जावंकूच ना आनी हे केन्नाच इशू हे जावंक ना आनी इशू जातलो जाल्यार तुवें पयलें एप्लिकेशन घालचें पडटा पंचायतीन म्हणजे अमको ऑक्युपन्सी आनी परमिशन आहा तांकां तुमी कितें दिलां म्हणून हांवें घालूंकूच ना हांवें म्हाजे मॅटर घातलेली बजाची मॅटर घातलेली बजाचे डायरेक्शन आहा पळय ती मॅटर घातली ते म्हाका सेक्रेटरीन आन्सर दिले ते हांव कोर्टान पळयतलो कितें आहा तें पूण ही मॅटर तेका लागून कितें कोण एक मनीस आहा पळय म्हाज्या हिसपान दिसता तो कितें व्हायरल करता काय म्हणून म्हाजे लायक कितें जाणून घेवंक सोदता म्हाका त्रास करूंक सोदता न्हय म्हाका कितें लोकां लागीं झगडी लावंक सोदता कितें ह्यो हांवें ह्यो इश्यूच काडूंक ना हांव सदांच लोकांक खयल्याना हांव लोकांच खयल्या नासतलो कित्याक हांव येयल्ले मॅटरीक कोर्टाचे मॅटरीक हांव वयतां कोर्टान वयतां आनी ही जाता कोर्टान एडवोकेटाक बाबा कितें आहा तें आतां हांवें ITI घातलां आतां तें ITI घातलां आनी हांवें कॉपी मागलां रेजोल्युशनान अमकें डिस्कशन जाल्लें मी अमके कॉपी मागल्या तेंच्यांनी आतां तेंच्यांनी दिवनी कॉपी दी हांवें खरेंच घातलां तेन्ना मागीर लोकांक कळटलें खरें काय खोटी हांवें ताका कित्याक हांव म्हटलेलें जाल्यार हांव कॉपी मागचो नासलो न्हू हांव लोकां आडात हांव सदांच हांव लोकांचेच खयल्या ना हांव कोणाचेच वायट चिंतचो ना कित्याक हांव सदांच लोकां आमचे डॅडीनी लोकांचें बरें केलां हांवूय बरें करतलो लोकांक मातशें हेतून कळलें सोशल हें करचें न्हू म्हणून आनी एक मॅटर जाल्ली सोशल हेका लागून तो बाबडो हे जावन मेलो आतां पळय आमी आतां बिजनसांनी ना आमचें सगळें आहा हे बिजनस चलता तितून आनी तुमी आतां बारीक गजाली कहली हाडटात तुमी आमी तुमकांच लागून विचारलेले न्हू तें पंचायतीन कितें तें बजाचें मॅटर खंय एफिडेविट दिला कितें चला ताका लागून तुमी आतां हे म्हाका त्रास करता म्हाका आतां हांवें कॉपी मागला कॉपी म्हाका मेळ्ळो न्ही तेन्ना हांव म्हाजी परतून व्हिडिओ रिलीज करतलो तुमकां खरें फोट काय कितें ती आनी हे कोण मनीस आहा पळय गोवोरमेंटान मातशें तेचेर एक्शन घेवची खरेंच आहा जाल्यार तुमी सांगा कित्याक तुमी व्हायरल करतात व्हिडिओ हे हांवें म्हटलां म्हणून खंयचे मॅटरीक लागून हांव विचारता आनी तुमी दुसरेच सांगतात हेतून